मांडवी पुला वयली येरादारी 3 दिसांक टप्प्या टप्प्यांनी बंद आसतली. जनतेन सहकार्य करचें म्हण आव्हान आसा. नवो मांडवी पूल आयतारा 28 ऑक्टोबराक सकाळीं 6:30 ते 7:30 जाल्यार पोरणो पूल सकाळीं 7:30 ते 8:30 मेरेन सगळ्या प्रकाराच्या येरादारी खातीर बंद आसतलो. ह्या मजगती पुलाची पळोवणी आनी डेक लेवलाचें रेकॉर्डिंग काम हातांत घेतले. तशेंच 27 आनी 28 ऑक्टोबराक सकाळीं 6 ते सांजे 6 मेरेन आनी राती 11 ते सकाळीं 6 मेरेन नव्या मांडवी पुलाची एक लेन सगळ्या प्रकाराच्या येरादारी खातीर बंद आसतली. जाल्यार सोमारा 29 आनी 30 ऑक्टोबराक सकाळीं 6 ते सांजे 6 आनी रातचें 11 ते सकाळीं 6 मेरेन पोरण्या मांडवी पुलाची एक लेन सगळ्या येरादारींक बंद दवरतले. ह्या मजगती पुलाच्या तपासणेचें काम जातलें. गाडी चलोवप्यांनी हाची नोंद घेवन सहकार्य करचें म्हण आव्हान आसा. RDX Goa bureau report.